बोरी पुलाच्या अलायनमेंटाक लागून जातली लुकसाण भरपाय शेतकारांक मेळटली. इम्पॅक्ट स्टडी जातली. आपूण स्वता शेतकारांक वचून मेळटलो अशी मुख्यमंत्र्यान हमी दिल्या. बोरयेचो पूल थळाव्या खाजनांतल्यान वयता देखून शेतकारांनी ताका विरोध चलयला. हो पूल कर्नाटकांत कोळसो व्हरपाक वापरतले अशें थळाव्यांचें मत जालां. ह्या पुलाची इम्पॅक्ट स्टडी जाल्या हाय विजय सरदेसायान मुख्यमंत्र्याक प्रश्न केल्लो. ते भायर वेन्झी व्हिएगस आनी एडवोकेट कार्लोस फेरेरानय कांय प्रश्न विचारले. ब्रिजाची आनी लायफ 20 वर्सां उरला एक्झिस्टिंग आसा तो ब्रिज 20 वर्सां आनी उरतलो हें तुमी म्हणिल्लें आहा आनी आन्सर आसा. कॅन्टिलिवर आसूं कितें आसूं पूण 20 वर्सां ताचें लायफ आहा म्हणून PWDनूच म्हणिल्लें आहा. स्पीकर सर 20 कोटीचें सँक्शन आहा एक्झिस्टिंग ब्रिज रिपेर करपाक तें तुज्या बजेटान सँक्शनूय दिल्लें आहा. 20 वर्सां लायफ स्पॅन आहा. लोकांचें आतां जालां ते भशेन येदें व्हडलें जें तूं बांदता तो कोळसो हांगाच्यान कर्नाटका व्हरपाकूच तो ब्रिज अशें चड लोकांचें फिलींग आहा. आनी इन द बार्गेन खाजन जें काबार जाता तातूंत तूं तांचें पोट मारता. सो हांव मागता ते तुका स्पेसिफीक क्वेश्चन असो आहा की तुवें इम्पॅक्ट स्टडी केल्या काय म्हणून अलायनमेंटाची विजावी फ्लडींग लँडस्लायड्स एंड अनकल्टिवेबल लँड्स. आमी तांकां 3 वर्सां ब्रिज करता आसतना म्हाका खबर आहा की तेचो बाकीचोय बी जो आहा पळय न्ही तांचेर परिणाम जातलो. तांकां आमी लँड एक्वायर करून लँडाचे पयशे दितलेच बट त्याच्याच बरोबर सायडींतले सगळे जे लोक आसा तांच्या एग्रीकल्चराचेर आनी पिसिकल्चराचेर ते नुस्तेंय पोसतात तांचेर इम्पॅक्ट जातलो. ते तांकां कॉम्पेन्सेशन काम चालू आसतना 3 वर्सांचें दिवपाचें आमी प्रॉमीस केलां. 3 वर्सांचें ताजे फुडें कितें करपाक? ना हांव हें तुका कित्याक सांगता हें तुका तितक्या पॅचा लँड एक्वायजिशनचे पयशे 100% दितले बट बाकीचो इफेक्ट जो आहा पळय न्ही तो तें काम करता आसतना तांकां एक वेळ करूंक मेळचें ना म्हणून 3 वर्सांचें म्हटलां हांवें. मागीर सगळे डिसील्ड केले बाकीचे केले ते डिसील्ड करना हें तुवें म्हणलां. तुवेंच पयलींच उत्तर दितना फर्स्ट सप्लिमेंटरी तुवें कितें म्हणलें की ते मागीर जायना आनी तें उरता म्हणटा अशें. न्ही इट इज ट्रू उरता म्हणूंक ना हांवें. मागीर एग्रीकल्चर जावपाक इम्पॉसिबल जाता. इट इज डिफिकल्ट जाता म्हणून ते सगळे परत डिसील्ड करून दिवपाची जबाबदारी म्हजें डिपार्टमेंट घेता. ओके स्पीकर सर नॅशनल हायवे जेन्ना 100 किलोमिटर्स बांदता तेन्ना तेजो एनवायरमेंट इम्पॅक्ट स्टडी जो आसा पळय न्ही हो पर्टिक्युलर स्ट्रेचाचो करता आनी हेजोय स्टडी जो आसा पळय न्ही ते करतले. आनी हो रस्तो जो बांदता पळय न्ही इट इज नॉट ओन्ली फॉर द कोळसो व्हरपाक. हो कोळसो व्हरपाक नॉट ओन्ली म्हळ्यार कोळसो आहा मेन असो. आयक वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट इट इज एन फार्मास्युटिकल हब. आमी प्राउडली सांगता की पुराय वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीत म्हणजे फार्मास्युटिकल्स कंपनी जितक्यो आसा पळय न्ही आतां वयल्यान थंयसर आनी R&D करपा खातीरूय बी म्हणजे इन फार्मा सेक्टर R&D करपाकूय आमी एलाव करता. नवीन नवीन कंपनी फार्माच्यो आनिकूय बी वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीत येता त्या खातीर हो रस्तो जो आसा पळय न्ही हो तितकेच दृश्टीन इम्पॉर्टंट आसा आमकां म्हणजे तो एज अ इंडस्ट्रियल कॉरिडोर हांव म्हणटालो की ते इन फ्युचर त्या खातीरय हो रस्तो करप गरजेचो आसा. म्हणून तेणी जें सांगलें पळय न्ही कॉम्पेन्सेशन तांकां दिवपाक जाय ते 100% कॉम्पेन्सेशन आमी दिता. तेजो EIA स्टडी केला आनी कमीत कमी इम्पॅक्ट खाजन लँडाचेर कसो जातलो हाजो विचार जो आहा तो आमचें सरकार करता. My question now, my specific question is, how do you allay the apprehensions of the people in a transparent manner so both sides can be taken care of, so that you inform the public of how you are doing, how we propose. There is also this. सेक्शन D पब्लीश करपाचो आसा ताच्या पयलीं आमचें तेंच्या कडेन कन्सल्टेशन सुरू आसा. आतां C प्रपोज करता आसतना आमी ताका ईच एंड एवरी तेंच्यांनी डिमार्केट करपाक आमकां कॉपरेट करचें ते हांवूय पर्सनली येता खंय खंय डिमार्केट जाता पळय न्ही सेक्शन D करच्या पयलीं ताका ईच एंड एवरीथींग म्हणजे कोणाचें शेत वता कितलें वता कोणाचेंच घर वयचें ना हें क्लियर करता आनी मागीरूच आमी सेक्शन D जें आहा तें पब्लीश करता. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिग्स आनी संगीता ओली.